आंतोनियो वास MLA म्हणून कोर्टाली कॉन्फरन्सी म्हज्या वांगडा आसा क्रिस्टियानो वास कोर्टाली जॅटली. आयज हो ही बायट आमी घेवपाचें कारण म्हटल्यार हांवें मिडियाचेर पयलें आनी हांव 2 दीस आउट ऑफ स्टेशन आसलेलो आनी हे मिडियाचेर हांव पळयता तेन्ना जेन्ना वास्को वोटरा तालुक्यात फंक्शन जालें आनी हे फंक्शनाक गौतम कटकर म्हणून आनी एक स्टेटमेंट केलो आमचे गोंयचे साहेबाचे आनी हे साहेबाचे जे स्टेटमेंट करता तेन्ना ताणें जायते एगेन्स्ट ताचेर उलयले. नाका जाल्यार स्टेटमेंट ताणें केलो टेररिस्ट म्हणलो. आमचे सगळे भाव भयणांक आमकां सगळे हर्ट जाल्लो आसा. आमचे गोंयचे साहेबाक आमी सगळे आमचे गोंयचे जशे वर्ल्डाचे आमचे साहेबाचे पांये पडपाक आमी सगळे लोक हांगासर येतात आमी इतले मानतात आनी हो हांगासर गोंयांत येवन हो स्टेटमेंट काडटा हेचेर आमी कंडेम करता. कित्याक असलो स्टेटमेंट जावपाक जायना आनी हो कित्याक जालो हे आमचे सीएमान जाता तितले बेगीन हेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन ताका अरेस्टूय जावपाक जाय आनी इतलेंच ताका जे गोंयांत येवपाचें ताका बॅन करपाची गरज आसा. कित्याक असलो स्टेटमेंट करून आमचे सगळे भाव भयणांक आमकां दुखयल्ले आसात आनी असले जावपाक जायना. कित्याक आमी सगळे भाव भयणां आमी गोंयचे भाव भयणां आमी सगळे एकठांय रावतात. जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम आमी एकठांय रावन आमी कामां करता आनी म्हज्या लेवलाचेर देखून आमी सगळे एकठांय घेवन आमी फुडें वयता आनी असले आमचे मदें स्टेटमेंट काडून आमकां डिवायड करपाची चिंता ते चिंतप न्हय. आनी हांव मागता जाता तितले बेगीन सीएमान हाचेर एक्शन घेवन ताका अरेस्ट करपाची गरज आसा. हांव सरमता सीएम जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट करतलो म्हणून. हांव क्रिस्टियानो जेडपी मेंबर आनी आयज आमी हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणल्यार गौतम कटकर तांणी एक स्टेटमेंट केलो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर आनी स्टेटमेंट केलो आनी तो स्टेटमेंट व्हरन म्हणल्यार तेणें करप न्हू. तेंचें फंक्शन आसतना तेणें आमच्या देवाचेर स्टेटमेंट करप न्हू. आनी हांव मागतां तेजेर जाता तितले बेगीन एक्शन जावचें. कोणाकूच रायट ना कोणाच्याच देवाचेर एगेन्स्ट उलोवपाचें. सो सगळें आमी एकठांय रावन सगळीं भाराबर आमी वचपाची. आमी गोंयकार सदांच शांत. तेका लागून हांव मागतां जाता तितले बेगीन तेजेर एक्शन जावचें. सीएमान कितें तरी तेजेर एक्शन घेवन ताका जाता तितले बेगीन तेका पनिशमेंट दिवचें म्हणून.